जाव ही अळमी मशरूम रेडीमेड आसता ती पॅकेट मेळटा ती मशरूम हाडले हांवें आनी बरी धुवन घेतलें आनी ताका मीठ लावन दवरलां. आतां तळटना हाका फक्त कितें करप आनीक धुवप ना धुवन घेतिल्ली आसा तातूंत इल्ली एक चमचो मिरची पावडर घालपाचो आनी हळद पावडर घालपाचें आनी रवो घेवपाचो आनी तातूंत ती बुडोवन घेवपाची आनी ती फ्राय करपाची. तर आतां पयलीं कितें करता हें ऑलरेडी मॅरिनेट करून दवरलेलें आसा तातूंत हांव हळद पावडर थोडो घालतां म्हणजे एक चमचोच घालतां आनी हांवें हें तिखट आसा काश्मिरी तिखट घेतलां चड आतां गरमीचे दीस म्हणून हांव हें एक देड चमचो काश्मिरी लाल तांबडो पावडर घालतां आनी हें सगळें मिक्स हें करता कालोवन घेता अशें हातान अशें कालोवन घेतलें जाता आनी हें सगळें अशें करून ताका ही जी मिरसांग आसा ती लावन घेवपाची अशी लावन घेवपाची अशी ही मिरसांग आनी हळदीचो पावडर लावन घेतिल्लो आसा. आतां हें रवो आसा नाजाल्यार तुमी तांदळाचें पीठ सुद्दां घेतल्यार जाता. आतां हांव तातूंत अशी नाजाल्यार मिक्स अशी बुडोवंक जाय जशें आमी बटाट्याची कापां तळटा तसो तो प्रोसिजर आसा. आतां हांव फ्रायींग पॅन पयलीं दवरतां फ्रायींग पॅन गॅसीचेर दवरिल्लें आसा. हांव आतां हें खोबरेल तेलान तळटा कारण खोबरेल तेलान तळ्यार बरें रुचीक लागता म्हणून हें मशरूम आसा अळमी आसा रेडीमेड ती आतां तळून घेता म्हणजे ह्या रव्यान अशी बुडोवन ही अशी घालूंक जाय तर ती अशी घालून घेता आनी मिडियम गॅस फ्लेमाचेर तळपाची ही घालून घेता सगळी अशी ही मशरूम ताचेर घातिल्ली आसा फ्रायींग पॅनाचेर वयर थोडे अशें तेल घातिल्लेंच आसा पूण मातशें तांकां तेल लागूंक जाय म्हणून आनी चडूय तेलान बुडबुडोवंक जायना अशा प्रकारे हें आतां मातशें भाजून ही मागीर परतून घेता. अशी अळमी आतां तळटा हळुवारपणे कारण रवो हें पडटा सकल पडटा म्हणून हळुवारपणे अशी ही अळमी परतून घेवंक जाय. आमी अळमी दुसरी आसता आनी ताजे आमी धबधबीत करता तोंडाक करता अळमीचे अळमीचे सॅलड सुद्दां करूंक जाता स्टीम करून वाफोवन आनी सगळे गाजर टॉमॅटो घालून सॅलड पण करूं शकता फ्राय पण करूं शकता ताजे तोंडाक पण करूं शकता. मशरूम ही आरोग्याक बरी आसता व्हेरी हेल्दी फूड हे तेन्ना खूब तरेची रेसिपी करून तुम्ही खावंक शकता. आतां आनी मातशें रावून ऑलरेडी ती भाजिल्ली आसा तर मातशें रावून गॅस बंद करता हें अशें हळुवारपणे परतून घेवंक जाय तर गॅस बंद करता मागीर अशी ही अळमी भाजून जाल्ली आसा चड करपून घेवंक जायना. आतां हांव गॅस हो बंद करतां